येता त्या 15 तारखेच्यान गोंयांत सेरेंडिपिटी आर्ट फेस्टिवल जाता. ह्या वर्सा गोंयचे हंस संगीत नाट्य मंडळ हांगासर परफॉर्म करतले आनी हंस संगीत नाट्य मंडळाचे कौस्तूभ नायक आमच्या वांगडा आसा. कौस्तूभ, फर्स्ट ऑफ ऑल कॉंग्रेच्युलेशन्स तुका. Thank you, thank you. तर खंयचें तूं नाटक सादरीकरण करता हे फावटी सेरेंडिपिटी? सो सेरेंडिपिटीक आमी ह्या फावटी गेब्रियल्स ट्रायल म्हणून एक नाटक सादर करता. हिंदी नाटक आसा तें, नांव जरी इंग्लीश आसलें तरी. तो ओपन जातलो सेरेंडिपिटी फेस्टिवलाक आनी पयलें नाटक आसा तें 15 तारखेचें, तें आमचें जातलें. ओके, सो हें जें नाटक आसा ताजी मातशी एक कितें तरी, म्हाका दिसता लोकांक जर टिजर वचत जाल्यार लोक म्हाका दिसता व्हडा उमेदीन ते पळोवपाक येतले. हय, नाटकाचो विशय तसो गोंयाक रिलेटेड आसा. इन्क्विजिशनाचेर नाटक आसा. एक इन्क्विजिशन ट्रायल जाल्ली गेब्रियल ह्या एका मनशाची. गेब्रियल हो एक इथिओपियन स्लेव. ताका 4 वर्सांचो आसतना एका गुलामी वेपारान ताका विकलो एका मुस्लीम वेपाराक आनी मागीर तो इंडियेन आयलो आनी थंयच्यान तो एका मालका कडेन आसतना थंयच्यान धांवलो आनी दुसऱ्या भागान गेलो, जो पोर्तुगीज भाग आशिल्लो. थंय तो वचून क्रिस्तांव जालो आनी क्रिस्तांव जातकीर परत तो मुसलमान जावपाक सोदतालो तेन्ना ताका इन्क्विजिशनान धरलो आनी सो ताका मागीर तेज्या ट्रायलाक गोंयान धाडलो. सो तेजी ट्रायल सर्वायव जाली. इतल्यो ट्रायल्स लिस्बन गेल्ल्यो, त्या भितर ही एक ट्रायल सर्वायव जाल्ली. तेन्नाच्यान म्हाका दिसतालें की कितें तरी ह्या एक कॅरेक्टराचेर एक परफॉर्मन्स जावपाक शकता. तेजे तेजी जी जर्नी आसा, इथिओपियाच्यान जी सुरू जाता आनी ती गोंयान येवन सोंपता, ताका मारुना इन्क्विजिशनान. सो ते केसीचें इन्फॉर्मेशन घेवन आनी बाकीचे की एक डिवायस करून आमी एक परफॉर्मन्स तयार केला, एक देड देड वराचो. विशय तुजो म्हाका दिसता जेन्ना लोक आयकतले तेन्ना खुबशे लोक पळोवपाक येतले. जाल्यार म्हाका दिसता ते लोकांक कळपाक जाय की हें नाटक खंय जातलें, केन्ना जातलें, हें मातशें आमकां कळयता. हें नाटक जातलें 15 डिसेंबराक. तेजे दोन शोज आसा, एक 12ंक आनी एक 4ांक. पूण हो बाकी सेरेंडिपिटीन खुबश्यो इवेंट्स आसा ज्यो फ्री आसा, पूण ह्या नाटकाक टिकेट आसा. ती तुमी तांच्या वेबसायटीर वचून चॅक करून हें करपाक शकता, बूक करपाक शकता.